रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टींतल्या चालू आशिल्ल्या अंतर्गत वादामदीं सांत आमदार वीरेश बोरकर हांणी विधानसभा संकुलांतल्या आपल्या चेंबरमदीं एक पत्रकार परिशद घेतली. पार्टींतल्या फाटल्या काही घडामोडींक लागून निर्माण जाल्ल्या अंतर्गत तणावा उपरांत आमदार बोरकरांची भूमिका, तांणी केल्ली विधानां आणि आरजीपी पार्टींतलो हो अंतर्गत वाद आणि त्यांची फुडली राजकीय दिशा या सविस्तर प्रश्नांक लागून सगळ्यांचं लक्ष त्यांच्या या पत्रकार परिषदेकडे लागून रावले. कन्झर्वेशन बिल 2026 या बिला अंतर्गत हे त्याच्या पयलींच्या सेशनानूय घातलेले आनी ह्या सेशनानूय घातलेले, कित्याक हे वन ऑफ द बजेट सेशन व्हडलें सेशन आसतलें अशें जेन्ना आमकां दाखयलें तेन्ना हेंय आमी बिल घातलें. तितून आमी म्हणटा की गोंयच्यो जमनी ज्यो आसा त्यो प्रोटेक्ट करपाक जाय, कन्जर्व करपाक जाय, फुडल्या पिळगेक दवरपाक जाय. कितें जाल्लें आसा, आतां इतलीं वर्सां जालीं गोंयाक आजून पर्यंत असलो कायदो ना जो गोंयच्यो जमनी सारके पद्दतीन प्रोटेक्ट करतलो. सो हेका लागून हें बिल आमी घातलेलें आनी हें आमची बींग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह ही आमची जबाबदारी जाता की हें बिल फुडें व्हरोन हें पास करून हाडपाक, आनी प्रत्येक जो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा त्या रिप्रेझेंटेटिव्हाची हो अधिकार जाता. तिसरें बिल जें आहलें तें गोवा खाजनलँड बिल आसा. आतां खाजनलँड प्रोटेक्शन बिल हितून आमी कितें म्हणटा, आयज तुमी पळयता आसतले खाजनां आमची काबार जाता. खूब जाण व्हिडिओ काडटा, आमीय व्हिडिओ काडलेले, आमी प्रेस बायट्स दिल्यो. शेतकार जे आसा तुमी पळयला आसतले शेतकारांचो जो बजेट आसा तो सामको कमी करून उडयल्लो आसा आनी 2% कमी असो बजेट शेतकारांक गावल्लो आसा. आनी हितून आमी डिमांड केल्लो की खाजनलँड प्रोटेक्ट करपाक लागून, कित्याक गोंयची जमीन 18,000 हेक्टर जमीन गोंयांत आसा आनी ही जमीन खाजन शेतीची जमीन जी आसा ती प्रोटेक्ट आनी फुडल्या पिळगेक प्रिजर्व करपाक लागून आमी खाजनलँड अशें हें बिल आमी गेल्या त्या विधानसभेन टेबल केल्लें. चवथें जें बिल आहलें द गोवा एग्रीकल्चर लँड प्रोटेक्शन बिल आहलें. हितून खुबशे जे चार्टर्स डिमांड जे आसले ते डिमांड्स हितून घातलेले आनी एग्रीकल्चर लँड ज्यो आसा त्यो एग्रीकल्चर पद्दतीन उरच्यो अशे डिमांड सगळे आयज कितलेशे आमचे बरे मागपी आसा हेंच्यांनी हें टेबल दिल्लें. मेन करून जो आमचो रिटायर्ड जस्टीस पद्मीन रिबेलो आसा तेंच्यांनी हें बिलाक आमकां दिल्लें. तितून आमकांय कितें दिसतालें तें एडिशनल आमी करून हें बिल आमी टेबल केल्लें. फुडें आमी पळयता की गोवा पंचायत राज एक्ट हितून एक एमेंडमेंट आमी मागलेलें आनी तितून एमेंडमेंट कित्याक लागून तुमी पळयता आसतले गोंयांत आयज प्रत्येक गांवांनी व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येता. आमचे लोक ग्रामसभेक वयता, ग्रामसभेक प्रश्न मांडटा की मेगा प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत येता म्हणून, पूण ते मेगा प्रोजेक्ट गांवांत येयले पासून नाजाल्यार तांकां ओपोज करपाक लागून सारको अधिकार मेळना. कित्याक तुमकां ग्रामसभेक कांयच ना. टीसीपी डिपार्टमेंट जावं बाकीचे डिपार्टमेंटाचे थ्रू ते मेगा प्रोजेक्ट अप्रूव जाता. मागीर उदकाची समस्या जाता, थंय सिवरेजाची समस्या जाता, रस्त्याची समस्या जाता. सो सगळ्यो ह्यो समस्या आसा त्यो ग्रामसभेन हें उलोवपाक मेळचें म्हणून आमी एक एमेंडमेंट जे द गोवा पंचायत राज एमेंडमेंट हितून आमी मागलेलें. 6वें जें बिल आसा हें खूब गरजेचें, तें म्हणजे द गोवा रिवर कन्झर्वेशन एंड मॅनेजमेंट बिल. आतां हेका आमी शॉर्ट फॉर्म गोरिका बिल म्हटलें. आतां गोरिका म्हटल्यार कितें, जे तरेन आयज उदक तुमकां पळयता आसतलें ग्रावंड वॉटर आमचो डिप्लेट जायत आसा. ग्रावंड वॉटर कसो आमी साल्वार करपाचो हो जो आमचो हेतू आसा की गोंय साल्वार करतले जाल्यार उदक खूब गरजेचें आसा. उदक आसा जाल्यार मनीस जगपाक शकता. आयज कितलेशे स्टेटीन उदकाची समस्या जाता तशीच गोंयांनी उदकाची समस्या जाता आनी ही समस्या कशी सुटावी करची हेका लागून हें बिल आहलें. आनी उदक हें खूब गरजेन आमकां फुडें व्हरपाक जाय, फुडल्या पिळगेक उदक उरपाक जाय. कित्याक 40% ऑलरेडी डिप्लेट जाल्लें आसा. हे फुडें आनी गेले कितल्योश्यो बोरवेली आनी कितें हें चालूच आसा, प्रोजेक्ट येयत आसा आनी ह्या प्रोजेक्टांक उदक आयज दिवपाक सारकें मेळना अशी परिस्थिती गोंयांत जाल्ली आसा. सो हें आनीक अशे तरेचें बिल आमी टेबल केल्लें. आयज आमी पळयलें की गेले ते विधानसभा सेशन जें आसा तें बजेट सेशन तें सडनली कटेल केलें. तुमी पळयता आसतले 16 मार्च 2026 ह्या तारखेक जे विधानसभा सेशन आसलें विथआउट प्रॉपर रिजनींग अशें सांगपाक लागलें की बायपोल इलेक्शन फोंडा आसा आनी ह्या कारणाक लागून सेशन फुडें व्हरपाक मेळना. आनी आमी तेजी थोरायन रिसर्च केली की बाबा हें कशे तरेन तेंच्यांनी केलें, कित्याक बाकीच्या स्टेटीन हें सेशन जी आसा ती चालूच आसली. बाकीच्या स्टेटींनी सेशन करून तेंच्यांनी बजेट जो आसा तेंचो तो पास केलो. पण आमचे डिमांड्स ऑन ग्रांट्स जावं बाकीचें कितें उलोवपाचें आसलें हें आमकां कांयच करपाक मेळना. 30,000 कोटीचो जो बजेट आसा तो धपक्याक एकाच दिसा पास करून उडयलो, तेजेर आमकां उलोवपाक मेळना. जो लेजिस्लेटीव रायट जो आमदाराचो आसा हो बींग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हाजो तो रायट आसा आनी तो रायट म्हाका फुडें व्हरपाक मेळना, उलोवपाक मेळना. जो दोतोर प्रमोद सावंताचो सरकार आसा तेंच्यांनी हें सडनली कटेल केलें आनी तेजें तुमकां कळोन येयलें आसतलें. मागीर
दोतोराचो जो हेल्थ आसा तें खंय तरी डिट्रॉइट जालें अशेंय दिसून येयलें. सो हे सगळे हितून जेन्ना जे असेंब्ली सेशन कटेल करता तितून गोंयकारांक आनी आमची इतली जी बिलां आसा ती बिलां भायर मारली, ती बिलां थंयच दवरिली आनी फुडें आमचे कितलेशे प्रश्न जावं कॉलिंग एटेन्शन आसूं जावं 0 आवर मेन्शन आसूं अशे कितलेशे गोंयकारांचे प्रश्न आसा, डिमांड्स आसा, हे आमकां फुडें घेवपाक मेळोंक ना. तितून आमी पळयलें की हे सगळें पळयता आसतना आमी पळयलें की जो स्पिकर आसा स्पिकरान सारको हेका न्याय दिवंक ना. कित्याक स्पिकरान जो मुखेलमंत्री सांगता त्या पद्दतीन वागलो आनी स्पिकरान ही असेंब्ली सेशन कटेल केली. तेणें जाय नाल्यार लोकसभा जावं बाकीचे सेशन्स खंय चलता तांकां विचारपाक शकताले, बट तें जावंक ना. तेका लागून बिंग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आनी म्हाजो अधिकार जाता, म्हाजो रायट जाता अंडर जो आर्टिकल 202 आनी आर्टिकल 203 हितून तेंच्यांनी बजेट पास केलें आनी त्या बजेटान 30,194 करोडाचो जो टोटल बजेट जो सामान्य गोंयकारांचो पयसो जो आसा तो कसो यूज करपाचो तेजेर ऑब्जेक्शन जावं आमचे कितें सजेशन्स आसा ही तेंच्यांनी आयकोन घेयनासतना हो बजेट पास केलो. सो आमी पळयलें की जो स्पिकर आसा गोंयचो जो स्पिकर आसा स्पिकरान हे आबूजपणान जावं फास्ट तरेन तेणें इनलिगल पद्दतीन हे सेशन कटेल केलें. तेकाच लागून आमी हे जो गव्हर्नर आसा गोंयचो गव्हर्नर आसा तेका अंडर आर्टिकल 175 आमी तांकां मेमोरेंडम बरयलें. त्या मेमोरेंडमान आमी क्लियर कट जे तेंच्यांनी केल्लें आसा, ज्या तरेन तेंच्यांनी हे बॉयकॉट केल्लें आसा आनी बायपास करून हे सेशन कटेल केला. सो आमी हे तांकां बरोवन सांगलें की हे पूर्ण तडा जे अनडेमोक्रेटीक वेन हे केल्लें आसा हें सारकें न्हू. आनी तितून आमी परत एकदां हांवें सांगलें की हो जो लेजिस्लेटीव रायट म्हाजो आसा तितून आर्टिकल 168 आनी आर्टिकल 194 हो इंडियन कॉन्स्टिट्युशनान आसा. तितून प्रत्येक आमदारांक आमकां रायट दिल्लो आसा, अधिकार दिल्लो आसा की फ्लोर ऑफ द हावस इन द असेंब्ली आमी हे आमचे डिमांड जितले आसा ते आमी मांडपाक शकता आनी ते डिमांड्स घेवन आमी फुडें वचपाक शकता. आमचो इतलोच डिमांड आसलो की हेजेर कितें तरी एक्शन जावची, हेजेर कितें तरी जो गव्हर्नर आसा तेंच्यांनी एक्शन घेवची म्हणून. पण आजून पर्यंत आतां ऑलमोस्ट 2 म्हयने जाले आजून पर्यंत कांयच आमकां येवंक ना. हे तुमकां हांव सगल्यांक हे मिडिया माध्यमाक हांव हे सगळी लेटरां तुमकां दिता. कारण कितें आसा तुमी हे हायलायट करपाक जाय, सगल्यांनी हायलायट करपाक जाय कित्याक कशे तरेन तेंच्यांनी हे बजेट सेशन आसा ते कटेल केलें. दुसरें म्हटल्यार आमी तशेंच आमच्या लेजिस्लेटीव सेक्रेटरी जो डेप्युटी स्पीकर जो आसा हेंकांय पत्र बरयलें, तेंकांय सांगलें की कशा तरेचे हे अनडेमोक्रेटीक वेन हे सेशन जे आसा कटेल करून उडयल्लें आसा आनी हेजेर आमकां हियरींग आपोवपाची आसता. पण डेप्युटी स्पीकर जो आसा तेंच्यांनी आजून पर्यंत म्हाका कांय हियरिंगाक जावं कितें म्हाजें कितें आसा सजेशन्स जावं कितें सांगपाक सोदता हें आजून पर्यंत आपयल्लें ना. सो हेज्या बाबतीनूय हांव परत एकदां लेटर बरयतलो, परत एकदां डेप्युटी स्पीकराकूय मेळटलो आनी तेंचे कडेन उलोवणी करतलो की तुमी आजून पर्यंत हें कित्याक लागून काडूना. कित्याक ज्या तरेन स्पीकरान हे जो आमचो म्हटल्यार सामान्य गोंयकारांचे जे प्रश्न आसा ते प्रश्न भायर मारून उडयल्ले आनी डायरेक्ट जेंकां डिसिजन म्हटल्यार दोतोर प्रमोद सावंत जो चीफ मिनिस्टर बाकीचे कॅबिनेट तेंचे हे लिपोवंक सोदता असो प्रयास ह्या गेल्या असेंब्ली सेशनान जालो हें आमकां दिसून येयलें. तशेंच आमी पळयता की आतां मॉन्सून सेशन येवपाचें आसा. आतां केन्ना येत नेम ना आनी तितूनय बीएससी मिटींग जातली आनी मागीर कितें जातलें आमी आमचोय डिमांड आसा, खर डिमांड आसा की हें जेन्ना सेशन जातलें तें जाता तितलें म्हटल्यार 5 दिसांचें बीन आसचें न्हू, हें व्हडलें सेशन आसचें. ज्या सेशनान गोंयचे प्रत्येक प्रश्न एकांचे ते लास्ट सेशन बिफोर द इलेक्शन आसपाक शकता. सो प्रत्येक गोंयकारांचे प्रश्न आनी ही जी बिलां आसा ही बिलां आमकां टेबल करपाक मेळटली आनी ती बिलां पास जातली गोंयकारांच्या हिता खातीर. असले ह्या तरेचे आमकां एक सेशन असेंब्ली सेशन जावचें ही आमी मागणी करतले. तशेंच आमी पळयता की ही जी बिलां आसा ही बिलां कोणा खातीर केल्लीं आसा, ही बिलां गोंयकारां खातीर केल्लीं आसा. ही बिलां गोंयकारांच्या हिता खातीर केल्लीं आसा. आयज खूब जाणांक ह्या बिला बद्दल खबर ना आनी ह्या बिला बद्दल सांगपाक लागून आमी मागता आमच्या प्रत्येक गोंयकारांक आमी तुमच्या फुड्यान येतले हें अवेरनेस करपाक लागून तुमकां सांगतले. आमच्या पक्षा कडेन हांव उलयतलो की कशा तरेन ही बिलां गांवांनी व्हरपाक शकतले, कशा तरेन ही बिलां लोकां फुड्यान पावोवंक शकतले आनी लोकांचो जो अधिकार आसा, लोकांचो जो रायट आसा हो प्रोटेक्ट आमी करूंक शकतले. कारण कितें आसा समज आयज आमी गोंयकार म्हणून आयज उठना आनी गोंयकार म्हणून आमी जगना जाल्यार आयज आमचें गोंय उठपाचें ना. आयज तुमी पळयता आसतले प्रत्येक गांवांत आयज कालच्या दिसा आमी पळयलें की जो कारापूर हांव गेल्लो त्या गांवांत आनी कारापूर लोडाचो प्रोजेक्ट येता
त्या प्रोजेक्टाचो 50वा दीस जालो प्रोटेस्टाक लोक बसलेले आसा. मात ह्या सरकाराक मात बसून तेंची आपुलकी ना, मात बसून तांकां पडलेले ना. तुम्ही पळयता की सतत आयज परत ते बसल्यार 51 डेज जाले, पूण अजून पर्यंत तांकां कोणानूच कांय तांकां हें सांगूंक ना. हांव 2 वेळा एकदां थंय आनी एकदां जो पंचायत डिपार्टमेंट आसा थंय ते येयल्ले तेन्ना हांव जालो. सो हें सगळें थांबोवपाक लागून ही बिलां खूब गरजेची आसा, कायदे गरजेचे आसा आनी कायद्याक लागून आमकां निवडून दिल्ले आसा आनी आमी कायद्याक लागून फुडें वयता. तशेंच आतां आमी पळयता की गोंय जें आसा तेका स्टेटहूड जो स्टेटहूड आसा तो 1987 आमकां स्टेटहूड गावलो. 30 मे 1987. आतां 30 मे म्हटल्यार तुमी पळयता आसतले सामकें लागीं पावल्ले आसा आनी हो जो स्टेटहूड गोंयाक गावलो आनी तेकाच लागून आमी आमदार जावंक पावले, आमी खुबशे प्रश्न हे मांडपाक शकले आनी गेले ते 40 वर्सां म्हटल्यार 40वो स्टेटहूड डे हो आमी मनयतले. पण ह्या सरकारा कडल्यान अजून पर्यंत ह्या 40व्या स्टेटहूड डेक लागून अजून पर्यंत तेंचे कांयच तयारी केल्ली ना. ज्या तरेन स्टेटहूड डेचो जो आमकां एक सेलिब्रेशन जावं एक बरे तरेन गांवांनी आमकां उत्साहान हें सांगपाक जाय आसलें की कित्याक लागून स्टेटहूड गरजेचो आसलो, कित्याक लागून स्टेटहूड फुडें व्हरपाक जाय आसलो, ह्या पद्दतीन तेंच्यांनी कांयच केल्लें ना. आनी हो सरकार जो बीजेपी सरकार आसा हो सरकार फक्त आपणाची मनमानी आनी व्हडले व्हडले जे इव्हेंट्स आसा, जे गरजे भायर इव्हेंट्स करता, फक्त पयशे खावपाक, पयशे करप्शन करपाक लागून हेंच दिसून येता. जो इम्पॉर्टंट गजाल आसली ती म्हणजे 40वो स्टेटहूड डे एक बारीकसो फंक्शन जातलो आनी काबार जातले. मात स्टेटहूड म्हटल्यार प्रत्येक ग्रामसभेन, प्रत्येक पंचायतीन हें पावपाक जाय आसलें, लोकां फुड्यान पावपाक जाय आसलें. ती पद्दत अजून पर्यंत ना. सो तेका लागूनूय हांव हें बरयतलो आनी कोणाचे जे हातभार लागले ह्या स्टेटहूडाक लागून तेंचे सगळ्यांचे सन्मान आमी करपाक जाय. आमी पळयलें की जे आयज जे रिनोवन आमचे फ्रिडम फायटर्स जे आसले आनी जितल्या फ्रिडम फायटर हुतात्मांनी जावं आमच्या क्रांतिकारांनी जे गोंया खातीर बलिदान दिलें, येता त्या 18 जुनाक आमचे गोंयाक जो क्रांती दिन आमी म्हणटा, गोंयचो क्रांती दिन, त्या दिसा 80वो हो गोंयचो क्रांती दिन जातलो. 18 जून म्हटल्यार एक खूब इम्पॉर्टंट गजाल आसा आनी ती गजाल मनोवपाचो जो सरकारान फुडाकार घेवपाक जाय आनी फुडें व्हरपाक जाय हें आमकां मात्तूय तरेन दिश्टी पडना. 80 वर्सां गोंयाक जाली. कितलेशे क्रांतीवीर जावं क्रांतिकारी फ्रिडम फायटर्स जे आमचे दीस रात तेंच्यांनी केले, गोंया खातीर आपणाची हावती दिली. आमी पळयलें की आमच्याच मतदारसंघांतलो काका जावं एडवोकेट विश्वनाथ लवंडे यांच्यांनी जेन्ना लोहिया मैदानाचेर म्हटल्यार लोहियाची मिटींग मडगांव हांगा जाली 18 जून 1946 हो क्रांती दिसाचो प्रतीक आसलो आनी त्या क्रांती दिसाक लागून जो फ्रिडम स्ट्रगल जो सुरवात जाली आनी ती फुडें वचोन आमकां गोंयांत कशें लिबरेशन गावलें हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. पण हें फुडें व्हरपाक आनी असले आमच्या फ्रिडम फायटर जो फ्रिडम फायटराच्या बलिदाना खातीर जावं तेंच्या जे इन्स्पिरेशन घेवन आमी ही स्ट्रगल गोंया खातीर केली आनी आयज गोंय खंय पावलां, गोंय कशें वयता आनी कशे दिशेन चालू आसा हें सगळें दाखोवपाक लागून ह्या सरकारान आपले एचिवमेंट्स कितें जाले, आमचे गोंयचे इतले वर्सांनी कितें एचिवमेंट्स जाल्ले आसा, कितें जावंक ना हें सगळें दाखोवपाक जाय आसलें. आनी जसो काका लवंडे जो आसा तांकां एक अभिमानाची गजाल आनी तांकां खंय तरी बरे तरेन जो तेंचो फॅसिलिटेशन जावं बाकीचे तेंचे फॅमिलीचो फॅसिलिटेशन हें जावपाक जाय. हें तरी म्हाका दिसता बींग तो आमच्या गोवा वयल्या गांवचो सानंद्रे मतदारसंघाचो हें म्हाका दिसता. आनी तशेंच प्रत्येक जो फ्रिडम फायटर आसा, म्हाजो आजोय फ्रिडम फायटर, तेणेंनी गोंया खातीर तशे कितलेशे फ्रिडम फायटर आसा तेंच्यांनी गोंया खातीर कितलोसो आपणाची हावती दिली, कितलेशे आपणाचे स्ट्रगल सॅक्रिफायस जे तेंच्यांनी केले त्या टायमार आनी तेकाच लागून हें गोंय आसा. आनी हांव प्रत्येक गोंयकाराक एक उलो मारता की 18 जून हो जी तारीख आसा ह्या तारखेक जेन्ना रेव्होल्युशन घडलें अशें फुडें आमकां रेव्होल्युशन घडोवपाक जाय. आमकां जो हो सरकार आयज करप्शनान बुडलेलो आसा, अनएम्प्लॉयमेंट आमचें वाडलेलें आसा, आयज तुमी पळयता एनवायरमेंटल डॅमेज गोंयांत चालूच आसा, आयज गोंयकारांक उलोवपाक दिना, कोण उलयता नाल्यार तेंचेर केसी घालता, कोण स्ट्रायकार बसता नाल्यार तेंचेर केसी घालता, प्रोटेस्ट करूंक अधिकार ना, जो रायट टू इक्वेलिटी, रायट टू प्रोटेस्ट हो कांयच उरलेलो ना. ह्या सरकाराच्या अंतर्गत अशें दिसून येता की हांगा डिक्टेटरशीप चालू आसा आनी ही काबार करतली. नाल्यार म्हाका दिसता गोंयकारांनी जावं तो स्टेटहूड आसूं जावं तो रेव्होल्युशन डे आसूं ह्या दिसा एकटे जावचे पडटले आनी हो आवाज जो आसा तो बुलंद करचो पडटलो. आनी ह्या सरकारान खरें म्हटल्यार गोंयकारांक सपोर्ट करपाक जाय, गोंयकारांक फुडार येवपाक जाय की बाबा हें मनोवपाक 80 वर्सां जेन्ना जातात हें मनोवपाक लागून फुडें आसपाक जाय. तशेंच आमी